हांव ह्या वाड्यान रावता. काल आमी सगळी महिला पयलीं आमी डिस्कस केले की लायक हे इन्सिडेंट जाले आनी आमची हिंगातली भुरगीं की तेंची माय पाय सगळीं कामाक वयता आख्खो दीस. तर दिसाची भुरगीं ह्या शॉपांचेर बीन कितली वयता. तर भुरग्यांक रिस्क हा हिंगा. धाकटी भुरगीं कितले 2-3 वर्सांची 20 शॉपाचेर येता. आतां हे म्हणटू एक इन्सिडेंट जाले, एकलो दादलो धाकट्या 6 वर्सांच्या भुरग्याक म्हणटू कितें मॉलेस्टर करता या कितें केला. ओके, तर हिंगातल्या आमच्या भुरग्यांक खूब रिस्क आसले. तर आमी सगळ्यांनी एकठांय जाले. मागीर हिंगातल्या वाड्यातल्या दादल्या लोकांनी येयले. आमी डिसायड केले की आमी वचून तिंका उलयतली तेंच्या कडेन. तिंका सांगतली की बाबा तुमी हे जाल्ले आमकां भिरांत दिसता. आयज तुमगेर एक इन्सिडंट फाल्यां कोण येयलो आनी सांगले की लायक आपूण तेजो भाव आनी आमकां रावपाक जाय हिंगा आनी रावले आनी फाल्यां पुतून आनी एक इन्सिडंट जाले. आमकां ट्रॅक करूंक जायचे ना न्ही कोणाच्या भुरग्याक कितें करता, कोण ती नदर धरता, कितें वायट आहा ती. तर आमी तिंका सांगले की तुमी ह्या जाग्या वयली भायर सरा. तुमी कोणा कडल्यान घर घेतलेले तुमी तेंच्या कडेन उलया. तुमी तुमचे पयशे केया कितें सगळें पळया. पूण तुमी ह्या वाड्या वयले राव नाका की आमकां नाका ह्या वाड्याचेर. हे जाल्यार इतली इन्सिडंट जाता आमच्या वाड्याचेर. तर आमकां असले नांव पिड्या जाता ते इन्सिडंट नाकातले. तर तेका लागून आमी सगळ्यांनी उलयले, तेका सांगले. आणि आयज पंचायतीतले सगळे वॉर्ड मेंबर्स आणि पंचायतीतल्या लोकांनी येऊन डिसाईड केले. काल पुलिसूय येयले, तिने सगळ्यांनी डिसाईड केले ओके आम्ही हे डिसिजन घेता. मागीर तिने आयज इंटरनली सगळ्यांनी उलयला. पंचायतीन सगळे पंचायतीतले लोक येयला आणि आमची मॅडम साची मॅडम आणि तिने ह्या घराक आतां नोटीस लायला की हिंगा 7 दिसांचो टाइम दिल्लो आहा तिंका आणि ती डिसाईड करतली की ती दुसऱ्या जाग्याचेर थंय वचून रावतली. पण आमच्या वाड्याचेर आनी हे इन्सिडंट नाका. फुल पंचायत बॉडी आहा न्हू, आमी डिसायड केले कितें जाणा जे हे पळय घडला ते व्हेरी रॉंग घडलेले आसा. त्या खातीर ह्यान फुडें आनीक आमी असले जावूंय दिवची ना. त्या खातीर आमकां हो जो मनीस आहा न्हू तो आमकां नाका हांगर. आनी त्या खातीर आमी कितें करता आतां नोटीस एक टेम्पररी आमी हे नोटीस हे करून हाडला आनी फुडें पळय जे लिगल आमचें कितें आसा न्हू ते नोटीस आमी हे करतली आनी ताका सिलींग करतली. म्हणून त्या खातीर आमी तांकांय सांगलां तुमी मातशें कितें आहा पळय ते तुमचे आतांच्यानूच तुमी हे करा म्हणून दुसरे कडेन पळोवपाक चालू करा म्हणून. केन्नाच्यान हांगा रावतालो तो? एक 3 years जाले आसतले ताका. डिसिजन कितें घेतला मातशें आमकां सांगता पॉयंट्स. हय. Notice to vacate the premises at 20 Point program, where the panchayat has received serious criminal act of child molestation complaint from the residents of 20 Point program, Sukur, Bardes, Goa, concerning public safety, peace and law and order in the locality where you and your family are presently residing. The said complaint relates to serious criminal matters which have caused fear, disturbance and insecurity among the general public. Therefore, we hereby directed to vacate the premises as a precautionary measure to avoid any such untoward incident occurred where you and your family presently residing in the premises of 20 Point program. Therefore, we hereby also directed to vacate the said premises within a period of 7 days from the date of receipt of the notice. Failing with, strict action will be initiated against you and your family. आणि सरपंचाची सायन आसा तेजेर. आता आमी आमचो सेक्रेटरी पळय जो आहा न्हू तो फुडें प्रोसिजर स्टार्ट करतलो आनी ते आमी करून मागीर सिलींग कितें आहा पळय ते करतले. आमी काल हांगा सगळे मेळ्ळे उपरांत आमी सांगलेले एक डिसिजन आहा ते एक स्ट्रॉंग डिसिजन आनी एक एक्झाम्पल अख्ख्या गोंयान वयचें म्हणून. सो आमी तांकां सांगलेले स पर्यंत टायम मागलेलो. कित्याक मागलेलो कित्याक आमी इमिजिएटली डिसिजन घेवंक शकना. सो आमी सांगले आमकां आमच्या आमदारा कडेन लोकल MLA आनी गोवा राज्याचो मिनिस्टर श्री रोहन अशोक खंवटे हेजे कडेन डिस्कस करतले. पंचायती कडेन सगळे 5 मेंबर जे हांगा सगळे येयल्ले आहा ते बसून डिस्कस करतले. आमची लिगल टीम आहा ती लिगल टीमी कडेन डिस्कस करतले आनी तेतूंतल्यान एक वे आउट काडटले. त्या कारणान जे आमी लोकांक काल सांगलेले कितें असलो घाण प्रवृत्तीचो मनीस हो आमकां आमच्या सोसायटीन नाका हांगा आनी आसूंकूय जायना. ताका लागून आमी जेन्ना आमच्या आमदारा कडेन उलयले तेणी सांगले की आमकां एडवायज केले जे कितें आसा ते आमी एज पर लॉ वचोंक जाय. तुमी लिगल टीमी कडेन डिस्कस करा. आपलो सगळो तुमकां फूल सपोर्ट आसा. ज्या प्रमाणे कशें तेंचेर आमी एक्शन घेतले ते एक्शन आमी चालू करया. फर्स्ट मेजर कितें आहा आमकां एक रेजिडेंटाची कंप्लेंट जाय पडटा. सो ती कंप्लेंट गावल्या. पंचायत सेक्रेटरीन एडवायज केले आमी ताका 7 दिसाचो एक टायम दिवचो पडटलो. 7 दिसा उपरांत तो सारको हे करिना जाल्यार आमी ते सील करतले. सील करपाक आनी थोडो प्रोसेस आहा. तो प्रोसेस आमी परतो तुमचे कडेन येवन सांगतले तो प्रोसेस कसो आमी करूं शकता. कित्याक खूब जाण म्हणटा डायरेक्ट तूं सील करूं शकना. हे लोकांचे बरे ओपिनियन. मात सेम टायम लोकांनी हे चिंतूंक जाय ज्या मनशाचे आमी घर सील करूंक सोदता
त्या मनशाच्या तकलेन इतली घाणेरडी तकलेन विचार भरलेले आसा तो ह्या सोसायटीन तेजी गरज ना. त्या लोकांनी जेन्ना हे तुमी पोस्ट करता तेन्ना थोडे लोक कमेंट्स घालता अशें अशें ताका रायट्स आहा जाल्यार तिणें आपली ड्युटी हांगा करूंक जाय आसली, सोसायटी वांगडा बरे भशेन रावंक जाय आसलो. जे तेणी घाणेरडे जे हे कृत्य केल्ले आसा ताका लागून आमी सारके ताचे निशेध करता आनी ताका लागूनच आमकां हांगा काडूंक जाय. ती अख्ख्या गोंयाक एक एक्झाम्पल पडटले. घरांतलो मनीस कितें कृत्य करता जाल्यार त्या फॅमिलीकूय तेचे हे भरचे पडटले, ताका म्हणजे चार्जीस भरचे पडटले आनी घरांतल्या लोकांकूय त्रास भोगचे पडटले. तेन्नाच घरांतले मनीस आपल्या घराच्या दादल्या मनशाचेर कंट्रोल दवरतले. नाल्यार कितें आसता बोकड्यो सोडल्या गांवार जाय तो वचून खाता तशें चलना ते. ताका लागून हांव गोंय राज्याच्या आमच्या माननीय सीएमाकूय अपील करता, आमचे पर्वरचे आमदार रोहन खंवटेकूय अपील करता आनी जे कन्सर्न डिपार्टमेंट्स आहा तेंच्यांनी अशें चायल्ड अब्युजींग जावचें न्हू हेचेर एक आनी कडक कायदो काडचो. पोस्को एक्ट आसात ताका तेज्याकून अशें कायदो काडचो जो आमी आयज सुकूर पंचायत हे आयज एक हिस्टॉरिकल डिसिजन आमी घेता कित्याक तेचें घर सील करपाक आमी भायर सरल्या. ताका लागून लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो, न्हू म्हणटात ते दुसरे कमेंट्स घालचे. ताका सपोर्ट करचो कित्याक हे एक्झाम्पल आमी अख्ख्या गोंयांत दिवंक सोदता. कित्याक जर ज्या घरांतलो मनीस असली कृत्य करता जाल्यार तेच्या घरच्या लोकांकूय हे कॉन्सिक्वन्सीस पे करचे पडटले म्हणून.